भाग्यवान कुर्साच्या कृपेन निवारम कामच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सौम्याच्या पडव्यांमध्ये एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरती गर्भेसली नामान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुबह असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. आपले सोम्याची साखर नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुबह असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुबह असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसोत विनंती कर माग्या ये सम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर आम्ही जण झाल्या त्याच्या कष्ट आणि कुसवर जीवनपणाच्या आनंदात तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणाने वतून आम्ही मागता ख्रिस्त आमच्या सम्यामरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या तुझ्या राखीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुझ्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांभाळ आणि सलय आमेन. श्रेष्ठ भडव्या आमच्या झुजात आमकां सांभाळ खोट्यापणाचेर आणि पासांचेर आडये आमकां धाड कमी देव तांकां फर्माव दिवन फरातून मागता की तू ये सर्गा वयल्या फौजेंच्या आत्म्याराक आत्मे विबाडूंक विसरल्या सैतानाक आणि ताच्या हेरा खोट्या आत्म्या देवाच्या पदवेत यमकडा लटून घाला आमेन. शासनाचो विषय दितांका येसम्या आणि निरंतर प्रकाश संचर पंखोदी ते विषय मानता देवा सर्व पदवेदार आणि प्रतिमेच्या रस्त्यावर आणि येशू ख्रिस्ताक त्याच्या एकल्याच आमच्या सम्यात गर्भी संभवलो आपुकार मरियता संभवलो त्या काळ त्याने कष्ट असले तका कुर्सार जडलो आणि तका निके पिलो मेल्ल्यामध्ये देवलो कधीसा मेल्ल्यांतलो जीवन चलो सरकार चढलो सर्व पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थैतान दिव्यांची आणि मेल्ल्यांची मुनसबी करून येतलो सत्मानता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक जीवन आणि शासनाचे जीवित आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येऊ तुझी खुशी जसे सर्गार जाता तसेच या संसारान जाव. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सुबह स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सुबह स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सुबह स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या एक घडी बोर सगळे आमचे माईकान म्यूट करूया. आता मिळून थोडा वेळ आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Subconscious, Hallelujah, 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 conscious, hallelujah, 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 blood hallelujah. conscious, blood Hallelujah, conscious, hallelujah, hallelujah, spirit hallelujah, conscious, hallelujah, hallelujah, spirit hallelujah. conscious, spirit Riya shara conscious, la bara my bara mouth bara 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 conscious, bara. my mouth Hallelujah, hallelujah, conscious, hallelujah, my mouth hallelujah, hallelujah, conscious, hallelujah, hallelujah. my mouth conscious, Hallelujah, blood hallelujah, conscious, hallelujah, blood hallelujah, conscious, hallelujah, blood hallelujah, hallelujah, conscious, hallelujah. blood Hallelujah, conscious, fresh hallelujah, blood, hallelujah, fresh hallelujah, blood, hallelujah, fresh hallelujah, blood, hallelujah, fresh hallelujah, blood, hallelujah. fresh blood, Hallelujah, hallelujah, fresh hallelujah, blood, hallelujah, fresh hallelujah, blood, hallelujah, hallelujah, fresh hallelujah, hallelujah. blood, स्तुति तुका, पद fresh तुका, blood, आराधन fresh तुका, जय जय तुका, प्राणी तुका, वंदन तुका, सर्गेच्या बाप्पा, जेसू सम्या, पवित्रत्म्या, हालेलुया, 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 हालेलुया. तू मगळा बाप्पा, तुझ्या पुता जेसूचे बहु पवित्र अमलिक रगत या घडिये या मागण्या जमतीचे हा घडिये या सुवातेरा मागून घेत सम्या तुझे बहु पवित्र तुझे बहु अमलिक रगत सम्या जेजो या घडिये मागून घेत सम्या जेजो तुझे बहु पवित्र अमलिक रक्तार हरी एकला दोन्ही तर कर आताचे जीवित पाटले जीवित मोकले जीवित आवेच्या गर्भात येतो मनुष्याचे कम्प्लिटली माताचे केस पायाचे नक्षपर्यंत तुझे बहु पवित्र अमल रक्त नितळ कर सम्या हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ria shia la bara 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 bara. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Urinary bladder कडे समस्या असा जेजू समर्पण देऊन माग जेजू तक स्पर्श करता हालेलुया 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 रिया रिया shia la bara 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 di bara shira bara di gira bara di bara shira bara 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 रिया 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 हालेलुया हालेलुया पदवी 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 हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देऊन ये ललेऊन माग्या देवाच्या पवित्रत्म्या देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देवान ये आमचे देऊन ये आमचे दोन्ही हात उक्ते दवरया डोळे आमचे दंप्या दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया डोळे आमचे दंप्या Psalm 102 verses 2 and 3 मुझ्या आकांतच्या वेळा तुझे मुखामोळ लिपोय नका मुझे विनवणे खांदी हांव उलो मारता तेन्ना वेगेस म्हाका जाते मुझ्या आकांतच्या वेळार हांव आकांतात असताना देवा हांव तुका उलो मारता आकांत मुझे वयर पावसा बरे देवार आसात आकांत मुझ्या जिवितान धाड मारून आसात देवा या आकांतच्या वेळा हांव तुझे लागीं भूक मारता हांव Psalm 131 हांव त्या गुंडायेत हांव तुका उलो मारता देवा ऐक मुजो ताळो ऐक मुजो ताळो हांव जाणा एकलो आसा तो सरकार आसा तो मुझे मागणे ऐकता ताणे म्हणला जेरेमिया 33:3 म्हाका उलो मार तुका उलो मारता बहु मगळा देवा पाकूळ दरा आज या आकांतातून कशे भायर येवचे धाड तुझ्या आत्म्याक Isaiah 30:21 Isaiah 30:21
जावं तूं उजव्याक वेतना, जावं तूं दाव्याक वेतना, तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. हेच ती वाट, हेच ती वाट जेरस तू चलोन वच. जेनिफर, तुझ्या फाटल्यान ही उतरां आयकतले. हे सारखी वाट, हे सारखी वाट, ह्या वाटेन तू चल. लिंडा, तुझ्या फाटल्यान ही उतरां आयकतले. ही सारखी वाट, या वाटेन तू चल. मार्गरेट, ही उतरां तुका तुझ्या फाटल्यान आयकतले. ही सारखी वाट, या वाटेन तू चल. अजय, ही उतरां आयच्या दिसा तुका आयकोंक मेळटली. ही सारखी वाट, या वाटेन तू चल. आज या वाटेन चलोंक पवित्र आत्म्याक मागया. देवाच्या पवित्र आत्म्या, आमचेर देवून ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या, देवाच्या पवित्र आत्म्या, आमचेर देवून ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या, तुझी वाट जेजूक समर्पण दे. तो तुझी वाट नीट करता. दर्यांतल्यान, आंब्या दर्यांतल्यान मैसेक आणि ताच्या सगळ्या प्रजेक वाट करून दिलो तो देव. तुका वाट कर दिवचो नागी. तुझ्या जिवितान बंद जाल्ली वाट तू उक्ती करिसो नागी. त्या देवाक असाध्य जाल्ले कितें आसा? तुझे निराशपण सांड, तुझे निराशपण सांड. तुझे निराशपणान जेजूक सोदून घे. तुझ्या निराशपणान जेजूक सोदून घे. एम्माऊसाच्या वाटेर आसल्या त्या दोगा शिसांनी ते निराश जावन आसल्या तांणी जेजूक सोदून घेतलो. जेन्ना शीस निराश जावन तांच्या फाटले जिणयेक गेले, मासली पागून गेले, तांणी जेजूक त्याच दर्याच्या, त्याच सरोवराच्या तडीर तांणी त्यांच्या सोम्याक तांणी पळयलो. आज तुझ्या निराशपणांत, आज तुझ्या निराशपणांत जेजूक तू सोद, जेजूक तू सोद. जेजू तुका सारखी वाट दाखयता, सारखी वाट दाखयतलो सोमी. तो तुजो देव, तो तुजो देव, तो जिवंत आसा. तो दर्या वयर चलोन येता, उदकाचेर चलोन येता. तो दर्याचे उसांबळ थांबयता. तो आज तुझ्या खातीर राखून आसा. रेव्हेलेशन्स 3:20, रेव्हेलेशन्स 3:20, हांव तुझ्या काळजाचे दार बडोवन आसा. हांव तुझ्या काळजाचे दार बडोवन आसा. जर तू उक्ते करताय तर हांव भितर रिगता. जर तू उक्ते करिनाय, तुझ्या खातीर राखून रावता. आज ताच्या खातीर वाट उक्ती जावं दे, दार उक्ते जावं दे. देवाच्या पवित्र आत्म्या, आमचेर देवून ये. विन्स्टन, जेजू तुझ्या खातीर वाट उक्ती करता. जेजू उलो मार. पवित्र आत्म्या, आमचेर देवून ये. हालेलुया, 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 हालेलुया.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, Thank you, hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. पोटाच्या एका साईडीने दुःख सांग जेसू याकडे सुख Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Angelina, तू एकसुरे नाही जेजू तुझे संगत असा हालेलुया हालेलुया तुझ्या कष्टांत तो तुझे संगत असा तुझ्या दुःखांत तो तुझे संगत असा तो तुका आसरो तो तुका पटलून धरता हालेलुया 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 Hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, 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 hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Philippians 4:4 सदांस खुशाली जया सदांस खुशाली जया परत हांव सांगता खुशाली जया सदांच संतोष पावा परत हांव सांगता संतोष पावा तुम्यान आमकां निराश जावचे खातीर सोना निराशेन आमचे जिवीत सारचे खातीर ताणे आमकां रसोवना आमचे खातीर हर एकल्या खातीर बरवशान बरोलो फुडार ताणे येवजिला मोगाचेनो बरवशान बरोलो फुडार म्हळ्यार तो कालच्या दिसाक एक दिसाक न्हय फाल्यांच्या दिसाक एक दिसाक न्हय हर एक दिसा जर थोडे दीस तुझ्या जिवितांत निराशेचे येतात म्हणून तू निराश जायनाका तुझ्या जिवितांत देव वर्ती कामा करता Ecclesiastes chapter 11 verses 5 and 6 उपदेशक इकरा 5 आणि 6 आवईच्या गर्भांत असल्या हातांक जिविताचो श्वास कसो मेळटा म्हूण तूं नेणाय तेच परी सगळे रस्ता त्या देवाचे काम समजून घेऊंक शकनाय सकाळी बी ओप सांज पर्यंत तुझ्या हाताक विशेव दिनाका कित्याक खंयच्याय दोन वस्ती पैकी खंयचे सुफळ जातले वा दोना मदले खंयचे बरे ते तू नेणाय ओय तुझ्या जिवितांत बरें कितें तें ताका कळीत आसा निराश जायनाका निराशेची मोडा मारतना जेजूचो खुरीस घेवन मुखार वच जेजूचे नांव घेवन मुखार वच ज्या जेजून उसांबळ दर्यो शांत केलो तो तुझ्या मुखार येवचे निराशेचे वारे थांबयतलो त्या जेजूचेर भरवसो दवर जर तुझ्या जिवितांत एक वाट बंद जाली म्हणून निराश जायनाका जेजू तुझे पासत
आणि एक वाट उक्ती करतो. आणि एक वाट, आणि एक वाट, एक वाट, एक वाट तुझे खातीर देव, देव खंडित, खंडित देव तुझे खातीर उक्तें करता, कित्याक तो तुका निराश करसो देव नाही, देव नाही. साम 37:5 तुझी वाट सर्वेस्पराशी परती, ताचेर विश्वास दवर, तो सगळें करतलो, तो सगळें करतलो, सगळें करतलो, तो सगळे विश्वासान ताचेशी तुझी वाट वरती, ताचेशी तुझी वाट परती. साम 34:10 ग्रेस्त दुबळे जातात आणि बुकेतात, पूण सर्वेस्पराक सोदतल्यांक कांयच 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 उणेना, कांयच उणेना. आज तुझ्या निराशेन तू जेजूक सोदताय, तुका कांयच उणेना, उणेना, उणेना. जिविताची उतरां मगाचर, जिवीत, जिवीत ह्या उतरांनी वळता. पवित्रत्म बळवंत तरांनी उतरां दिते आसा मगाचर. आज ह्या मागण्या उपरांत जाता जाल्यार वेळ आसा जाल्यार परतून युट्यूबाचेर वचा, ही उतरां ऐकया, दोळे बंद करा, मेडिटेट करा, 3-4 पाटी ऐका जेजू तुमच्या लागीं उलयता. या तर सांजेर बसा, या कामांतल्यान या बसा, ऐका, परत परत ऐका. पवित्र आत्म्यान दिवची उतरां, जीव आसली उतरां, जीव दिता ती उतरां. आज तो सोमी आशेता निराशपणांत आमी भायर येवंक जाय, निराशपणांत आमी भायर येवंक जाय. आमकां देवान निराश जावचो स्पिरीट दिवंक ना, दिवंक ना. आमकां धैर्याचो स्पिरीट दिला, धैर्याचो स्पिरीट जाला. धैर्यान आमी आमच्या मुखार येतल्या हर एका वादळाक आमी फुडकन रावया, फुडकन रावया. अर्घान जेजू, अर्घान जेजू, अर्घान जेजू, अर्घान जेजू. सांगाता मेळोन हे उतर 3 पाटी घट्टपणान क्लेम करया. साम 29:11 सर्वेस्पर आपले परजेक सकत दितलो, सर्वेस्पर आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. साम 29:11 सर्वेस्पर आपले परजेक सकत दितलो, सर्वेस्पर आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. साम 29:11 सर्वेस्पर आपले परजेक सकत दितलो, सर्वेस्पर आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. नमान मरिये कृपेन भरले, स्वामी तुझे सुवे आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Again, Maria, देवाची महिमा पाठी दोन्ही हात आमचे वैर बार्या, दोन्ही हात आमचे वैर बार्या, आमचे जिणे आशीर्वादाची जायजे तर आम्ही आशीर्वाद स्वीकार करूंक आम्ही तयार जाय, तयार जाय. आम्ही निराशपणान बसूंक जायना. आमचो भरवसो, आमचो भावार्थ, आमचो भरवसो, आमचे ट्रस्ट आम्ही देवाक दाखोवंक जाय. मगचनो तो आरिगार 38 इयर्स 38 वर्सां त्या देळ्या त्या थळ्या लागीं राखोन आसलो. 1 वर्स नाही, 2 वर्स नाही, हर एका वर्सा थंय राखोन आसलो. ताणे चिंतीत आसले, म्हज्या पयले हेर वेतात, म्हज्या पयले हेरा उदका लागीं पावतात, ते बरे जावन वेतात, म्हज्यान तितले फास्ट वचोंक जायना. हांवें सोडचें बरें आनी चिंतूना. ताणे चिंतले, म्हाका एक फुडार आसा, म्हाका गूण जावंक आसा, हांव जैतेवून जातलो, म्हाका देव आदार दितलो. ताका आदार दिवंक
त्या तळ्याच्या उदकाची गरज पडवणं, जिविताची जर जाल्ले उदक तो जेजू ताचे लागी गेलो. जस जेजू ताचे लागी उलयलो ताचे उतरान ताणें ताका स्पर्श केले. आज आमचे दोन्ही हात वयर उबार विश्वासान परत एक पटी आज मागया. आज या सोमाराच्या दिसा आमचे जिवीत ताणे आशीर्वादाने भरूंक जाय. आम्ही ती आशीर्वादा हेरांक स्प्रेड करूंक जाय. आज ती आशीर्वाद आमच्या देवाने आमच्या बस परत 3 पटी येऊ तर सांगता म्हणून क्लेम करूया. Psalm 29:11 नमान मरिये कुरपेन भरले सुमी तुझे सुमयासा स्त्री अमृतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसो आमचे कुटुंबाचे त्या सुम्याची आशीर्वाद देवोनी येऊन दे. आज आमचे कुटुंब मागण्याचे कुटुंब जाऊन दे. आमच्या कुटुंबात असले हर एक दळनिर्पण, हर एक तरचे एडिक्शन, हर एक तरचे कन्फ्युजन, हर एक काळोखाची पदवी आज नाश जाऊन असते म्हणून सांगता म्हणून येऊ तर 3 पटी क्लेम करूया. Psalm 29:11 मी तुझे सुवयासा स्त्री अमृतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो आज माग्या कितली जणा आज आम्ही वळखून घेऊया आमचे असकत काय. आमचो उजवा हात वयर पार्या, दावा हात आमच्या खालचाचे दर्या, उजवा हात वयर पार्या. कोण तुका कळीत जा सोम्या मुजी असली अस्कत काय असा जांग प्रो हांव कुडीच्या पथकान संपडला, हांव लैंगिक पथकांनी संपडला, हांव मोबायलाच्या एडिक्शनार आसा, हांव गॉसिप करता, हांव ल्हान ल्हान संतीक इमिडिएटली इमोशनल जाता. कोणय म्हाका अटेन्शन दिना जाल्यार हांव डिस्टर्ब जाता. कोणे कितें सांगल्यार इमिडिएटली म्हाका दुख भोगता. म्हाका बोगसूंक साध्य ना, बोगसूंक साध्य ना. आज म्हज्या मतीन सभार जाणां आसात तांकां हांवें बोगसोना. मोगाचें आनी एक हप्तो आम्ही बागेवंत हप्त्याक भितर रिकता. आमच्या पास्ट लागी आम्ही रिकन्साइल करया. आमचो संबंध आमच्या फाटल्या जिवितांत आयिल्ल्या सगळ्या संगता घट करया. जाता जाल्यार आज फोन करून तांचे लागी उलोवया. आज जाता जाल्यार तांचे लागी उलोवन बोगसण्या मागया. या बोगशिया जावंक पुरो तांकां कळीत ना तुका ताचेर राग आसा म्हणून. एक विशय सांगया म्हाका फाल्यां संगती खातीर तुजेर बेजाराय आसली. हांव जेजूच्या नांवान तुका बक्षिता. तुजे पास्का फेस्त अपूर्बायेचे जातले. तुझ्या जिवितान बोंद जाल्ले वाटो देव ते करतलो. सांग हांव तुजे पासून मागता जेजू तुझ्या जिवितान आशीर्वादा वतोंदी, आशीर्वादा वतोंदी.
आज विशेष रिकन्साइल करूया. आज हर एक कसकत कायतान आज भायर येवंक कृपा मेळचे पासून विशेष आज कसली कसली आमची हसकत काय आसा एक घडी बघ दोळे दांप्या कोणाक सरेंडर करूंक आसा उजवा हात वयर उबार आणि कसली तुझी वाईट सवय तुका सोडूंक आसा सरेंडर कर. कितेंच दवर नाका मोगाचे न्हू आमी देवाक कितें दिवंक शकता कितें सगळे आमच्या लागीं आसा ते सगळे आमकां ताणेंच दिल्ले जे कितें आमी दिवंक जाय तें जावन आसा आमची हसकत काय आमची फातकां आमच्यो सलवणी आमी फॉरगिव करूंक सलवले हांव सांगता रिकन्साइल करूंक सलवले हांव सांगता. आज ते आमी सुम्याच्या हातांत समर्पण दिवंक जाय. आमी केदला खालते जाता देव आमकां वर्त करता खालते सगळ्या. जर म्हाका बोगसूंकूच जायना तर हांव कसलो क्रिस्ताचो पाटलावदार. जेसू म्हणटा दोळ्यांक दिसच्या तुज्या भावाक तुज्यान बोगसूंक जायना तर दोळ्यांक दिसना त्या देवा लागीं तुज्यान बोगसाणें कशें मागोंक जाय. देखून बोगसाणें मागया. जर दोळ्यांक दिसता त्या तुज्या भावाचो मोग करूंक जायना तर दोळ्यांक दिसतना त्या देवाचो तुका कसो मोग करूंक जाय. आज वरोन पळोवया आमचो उजवा हात वयर उबार हे सुतार परत 3 फावटी रिपीट करया. Psalm 29:11 सर्वेश्वर आपले परजेक सकत दितलो आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. 29:11 सर्वेश्वर आपले परजेक सकत दितलो पर आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. 29:11 सर्वेश्वर आपले परजेक सकत दितलो आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुवास स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती महिला देवाची महिला समर्पण दिव्या आमच्या भुरग्यांक युवा जना संवसारातल्या सगळ्या भुरग्यांक युवा जना कितल्या भुरग्यांची एक्झाम कॅन्सल जाल्या. आज ते भियान आसा तांचे कशे रिझल्ट येता म्हणून. कितली जना आज एक्झाम बरयत आसात आज फायनल एक्झाम बरयत आसात ह्या हप्त्यांत एक्झामीक प्रिपेअर करनासतात. कितली भुरगीं तांकां एक्झामीक वचोंक जातात ना जावंक पुरो ती पिडेन पडले ह्या खंयच्याय समस्यांनी संपडल्यान तांकां एक्झामीक वचोंक जातात ना. आज समर्पण दिव्या कितली भुरगीं भियान आसात कंगाल जाल्यान निराशपण आसात. कितली भुरगीं आज देवातान पयस केल्यान कितली जाण भुरगीं आज घायल्यान आत्मीक तरान घायल्यान आवय बापायचो मोग मेळना आवय बापाय तांचे संगतान नात आवय बापायचो तांकां मोग मेळटत ना आवय बापायचो संगात पण तांकां मेळटत ना. आवय बापाय आपली भुरगीं कितें करतात तांकां कितें जाय म्हळ्यार कम्युनिकेट करना. आज कितल्या भुरग्यांक आवय बापायनी जेजू दिवंक ना. आज केवळ म्हणा तू शिक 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 तो रँके तू इंजिनियर जा डॉक्टर जा पायलट जा पण देवाचो सेवाक जा म्हूण केदाराय सरवना. आज विशेषरान मागया आमच्या भुरग्यांक युवा जनांक चड देव आपण उपसून येवचे पसत मागया सगळे युवा जनांक. आज कितले युवा जन सरीक सत्य आसात काम नासतना कष्ट नासता डिप्रेशन आसा सुसायडल टेंडन्सी एडिक्शन संपडल्यान वायट संगतपणां संपडल्यान सगळ्यांक सुम्याच्या समर्पण दिव्या सांगाता म्हणून संवसारातल्या सगळ्या भुरग्यांक आनी युवा जनांक समर्पण दिवन हे उतर 3 फावटी क्लेम करया. Psalm 29:11 सर्वेश्वर आपले परजेक सकत दितलो आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm 29:11 आपले परजेक सकत दितलो सर्वेश्वर आपले परजेचे
शांतीसो आशीर्वाद दो Psalm Psalm 29:11 29:11 पर आपले पर सुख दिलो पर आपले पर शांतीसो आशीर्वाद घालतलो नमान मरिये कुरपेन भरले तुम्ही तुझे सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो समर्पण दिव्या जाता जाल्यार गडिये दिंबियर पड्या दरी हातोयरो बऱ्या सगळ्या पिडेस्तान समर्पण दिन माग्या सगळ्या पिडेस्तान सोम्याची गुण कजे सकत देवाने जे पसत त्या इतले सणांक या कठीण पिडेन कसं असत तांकां सोसण्याची खुरपा लाभची पसत सोम्याची कुशी वय जाल्यार आजच तांच्या जिवितान तांणी अजाप देखचे पासून कितले जना खंयच्याय रिपोर्टा पासून राखते असतात विशेष तरान सोम्याच्या तरान समर्पण दिव्या देव आमच्या जिवितांत मात्र देव मात्र वर्ते कामा करू शकता मी शनिवारा ऐकले ते टेस्टमनी ती टेस्टमनी ऐकताना हांव सजा पावलो एकच दिसाने कशें तिने सांगले चिकन फॉक्स जाला कशें एकच दिसाने ते भुरगे उठून मिसा केले कशें गोड जाले आमकां कळीत ना देवाक कळीत आसा आमचो देव कितें करूंक शकता तसलो देव आमचो आज त्या देवाच्या हातान सगळी आमची पिडा समर्पण दिव्या आमच्या कुटुंबा असल्याची पिडा समाजात समर्पण दिव्या संवसारान कितले ना पिडेन आसात हॉस्पिटलांनी ऍडमिट असतात सिरियस असतात विशेष रान इरानांत लेबनॉनांत सिरिया बॉर्डर इस्रायल बॉर्डर फालस्तीन हा गल्फ राष्ट्रांनी ह्या देशांनी समस्या चलून असतात थंय कितले पिडेस्त असतात जावंक पुरो डॉक्टर लागीं वचून भियेतात कितले जाणां मेडिकल फॅसिलिटी ना कितले गर्भी स्त्रियो आजार तांचे डिलिव्हरी डेट लागीं येते आसा कितले जाणांचे रेग्युलर चेकअपाचो टाइम आयलो आज विशेष तरान कितले ल्हानशे भुरगीं जावंक पुरो जल्मली हॉस्पिटलांत आसात इन्क्युबेटर आसात विशेष तरान सगळ्या समर्पण दिवस सांगात म्हणून येवता 3 फाटी क्लेम करया Psalm 29:11 सर्वेस आपले जे सकत दितलो सर्वेस पर आपले पर जे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो Psalm 29:11 पर जे सकत दितलो सर्वेस पर आपले पर जे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो Psalm 29:11 आपले पर जे सकत दितलो सर्वेस पर आपले पर जे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो नमान मरिये कर पेन भरले समजियो सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो भगवती मरिये देवाची पापियां खातीर विनंती कर दोन्ही हात आमचे वयर उबारया मोगाचनो शेषरान दोन्ही हात वयर उबारतना या हाताने आम्ही फील करया सगळ्या मिडल ईस्टचे भार सगळ्या मिडल ईस्टच्या लोकांचे दुःखाचे वजन कितलो लोक नाचते असा कितलो लोक मरते असा निरापराधी लोक इनसेंट भुरगी काल एक बहीण म्हणून असली एक आवय घायल्ल्या तिच्या गोवा सांगता मेळून 3 भुरग्यांक मत्येक पावन आसले कसले जावन संपुरो त्या आवयची भोगणा कसले जावन संपुरो त्या आवयची रुदान मोगाचनो आज तांचे पासून आम्ही मागया देव तांकां बुजोवन दी आज त्या भियाच्या वातावरणात ताका भायर हाडून दी त्या गावात समाधान स्थापीत जावन दी झूज थांबोवन दी या सगळ्या राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांचे मन बदलोवन दी बरी हात वयर उबारया ह्या गांवचो सगळो भार आमच्या हातांनी उभारन त्या सोम्याच्या हातान दिव्या Psalm 22:3 आमच्या स्तुतेनी तो 1000 आसा आमच्या स्तुतेनी 1000 जावनच्या त्या सोम्याक
हे वचन आम्ही दाखवूया लिटरली सांगया सौम्या आम्ही स्तुती करताना या लोकांक हाडून येयल्या, या गल्फच्या लोकांक हाडून येयल्या, या राष्ट्राच्या मुखेल्या हाडून येयल्या. तूच करूंक शकताय, तूच बदलूंक शकताय, तू त्यांचे मन बदलूंक शकताय. घट्ट जरा स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. बापा काकूळ जरा काकूळ करूया तुझ्या भुरग्यांची, काकूळ कर या दुबळ्या धाकट्यांची. साम 94:14 सर्वेस्तर आपल्या परचे सोडसना आपल्या दाईचा केदे सोडसना. आज देवा या कष्टान गरजेवंत असल्या हर एक तुझ्या भुरग्या हृदयांतर तुझ्याकडे गर्भीर असत, कितले पिढे असत, कितल्याचे सर्जरी असली, कितले प्लॅन असले, सगळे कितल्याचे बिझनेस लॉस केला आकांत असल्या या तुझ्या भुरग्यांची काकूळ कर. आज या राष्ट्राच्या मुख्यालयाची या राजकारभाराची मनात परिवर्तित कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. भाऊ मग बाप्पा एकला तुझ्या समर्पिता या सगळ्या भुरग्यांचे तुझा आशीर्वाद का दैवी कृपा दैवी सकत या भुरग्यांच्या जीवितावर वळय. आजच्या दिवसा देवन येऊ दे, त्यांचा सारखी वाट आज उत्ते जाऊ दे. आज कितले जण कामावेतना तुझा आशीर्वाद त्यांनी घेऊन सांग तुझी कृपाला बोधे. आज तुझी मोग आणि अनुभव करू तुझं नाम मागता. आमेन आमेन आमेन. मेमोरारे संगता मॅडम मेमोरारे संगता मॅडम उदास तो ये बोधे आडिया फार मरी त्यास जाग दवलो तुझी अंत्यचे सदल तुझा आधार लहलो कोण म्हणी कुमक म्हणा सांगेल मग कधी सायकोना हे त्याने देवी काम के तुझ्याकडे येतात हीच तुझ्या मुखार बाबा मुनी सल्ला देवपुत्राच्या माई मुझी मम्मी तिरस्कार करू नका तुझ्या काकुळती मुझे मागणे ऐक नामात मका दी नामान मरिये कुलपेन भरले सुमित जे सुबैसा स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या. प्रेज द लॉर्ड. येस कितले जण आज या मागण्या फर्स्ट टाइम जॉईन जाल्यात तुमका हर एकल्याक देव आशीर्वादान भरून दी. तशेंच या सगळ्या लोकांक देवाश्रम कितल्याने युट्यूबाचेर पिटिशन घालून असतात सगळ्या पासून आम्ही मागता. हर एक दिसा सांजेर इंडियाचो टाइम 10 ta 11 वरां, कुवेटचो टाइम 7:30 ta 8:30, दुबयचो टाइम 8:30 ta 9:30 आमचे इंटरसेशन आसा 1 घंटे. तुमच्या टाइमा प्रमाणे इल्लोसो वेळ बसा आम्ही सांगता म्हणून मागया. चड आणि चड जाणां एकवटान एक मनाची जावन आम्ही मागया. तशेंच तुमची टेस्टामनी तुमची पेटिशनां 9900332411 या नंबराचेर तुम्ही धाडिया. कोण तुम्ही युट्यूबाचेर फर्स्ट टाइम जॉईन जाल्यात या मागण्याचे लिंक या युट्यूब चॅनल तुम्ही सबस्क्राईब करा. तसेच हे लिंक हेरांक तुम्ही धरा. या मागण्याविषयी हेरांक तुम्ही सांगा. परत देवान आज पवित्रत्म्यान मस्त देवाची उतरां त्याची उतरां आज कंटिन्युअसली दिला. स्टार्टिंग 10 मिनिटां कंटिन्यू त्याचे उतर त्या सोम्यान आमकां एकला दिला. परत बसया 2-4 पटी बसया दोळ्यां पूर्ण ते उतर ऐकया. परत परत देव आमच्या लागीं उलयता. देव तुमकां हर एक काय सो दीस आशीर्वादांनी बेसावांनी आणि कृपेन भरून दी. गॉड ब्लेस यू.